सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो सांजो हांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 वळो 31 तावन 40 आणि 1 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 10, verses 31 to 42. तो जुदेवानी ताका पात्रांक म्हणून परत्यान पातोर विंचले. खंयचे म्हणलो, बापाचे पदवेन जायतीं वर्तीं कामां हांवें तुमच्या मुखार करून दाखयल्यांत. हांचे भितरल्या खंयच्या कामां पासून तुमी म्हाका पात्रांक सोदतात. जुदेवानी ताका जाप दिली, बऱ्या कामा खातीर आमी तुका पात्रयना, पूण तूं करताय ते देव निंदे पासून. तूं एक मनीस तरी तुकाच देव करताय. जेजून जाप दिली, तुमी देव म्हणून हांव सांगता. ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयलेलीं आसात की नात. जर देवाचे उतार प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यात आनी पवित्र पुस्तकाचे उतार केदींच बगूंक नजो, तर म्हाका बापानच धाडला आसता हांव देवाचो पूत म्हणून म्हळें देखून आनी देवनिंदा केली म्हूण तुमी कशें म्हणचें. हांव म्हज्या बापाचें कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सत मानिनाकात, पूण हांव करता तीं कामां वयत जाल्यार म्हाका तुमी सत मानिना, तरी हांव करता तें पण सत माना. तवळ बाप म्हजे थंय, तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हणून तुमी मानून घेतल्यात आनी हें तुमच्या मनांत चड आनी चड रिगतलें. तितल्या जुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले, पूण जेजू तांच्या हातांतलो सुकोवन गेलो. तो परत्यान योर्दान उतोर्न जो हांव आदीं स्नान दिवन आसलेले ते सुवातेक पावलो आनी थंय तो रावलो. जायतो लोक ताचे सशें येयलो. ते म्हणटले, जुआन कसलें ससर हें केलें ना, पूण ह्या मनशा विशयांत जुआन सांगलें सखडी सत जालें. अशें थंय साबार जण ताका सत मानूंक पावले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. हांव आनी बाप एकच म्हणटा जेजू. हांव आनी बाप एकच तें कशें साध्य, देवाचें उतर आयकून आमी जाणा जावया. थोड्या हप्त्यां पयलें आमची शिकोण कळनासतना आयकूंक शकलो भाव परगमांत आसा. ताणें म्हाका जायते वॉयस मॅसेज धाडले, पूण हांवें खंयचे एक आयकून मागीर उरले पळय आयकनासतना डिलीट केले. ते वॉयस मॅसेज ताचे न्ही, ताका दुसऱ्यांनी धाडिल्ले. आनी ते एका वॉयस मॅसेजांतच अशें तो भाव आपूण देवाचो सेवक म्हणटलो. तो भाव अशें म्हणटा, जेजू बाप, जेजू पूत, जेजू पवित्र आत्मा. जेजू बाप, जेजू पूत, जेजू पवित्र आत्मा. म्हणजे जेजू खरो देव, एकलोच देव, नीज देव. आनी बाप विंगड, पूत विंगड आनी पवित्र आत्मा विंगड ना म्हणलें खंयचीं ताप दवरना. जायते जाण गल्फान थोडे आसात सेल्फ अपॉयंटेड सर्वंट्स ऑफ गॉड. तांकां आसता न्ही देवाचे सेवाक म्हणून विंचून काडला. अल्पज्ञाना महागौरा म्हणून आयकल्यात तुमी. इल्ली जानवाय आसा जाल्यार ती भारी डेंजर. देखून ह्या भावान म्हजे जायत्यो शिकोवण्यो तांकां फॉरवर्ड केल्यार तांणी वॉयस मॅसेज घाली, तो पिसो म्हणून. कोण? हांव आनी कोण? आयकतले न्ही, उलयतले. लॉजीक तुमी आयकलां जाल्यार लॉजीक. A is equal to B, B is equal to C, therefore A is equal to C म्हणून आसा. ABC त्रिकोणा केल्या तुमी समजता तुमकां. ABC म्हणून त्रिकोण आसा. समकोणा त्रिकोणा करा, ABC घालात तिनी कोणशांनी. A आनी B इज इक्वल टू B and C. वय जाल्यार A आनी C कोण इज इक्वल टू A and B and C. वय मू हें कशें? हांव केदोळ चिंततालो
आतां हांव आसा म्हज्या आकयचो पूत आसा आमी फर्स्ट कजिन्स वय मू म्हज्या आकयच्या पुताक बापायच्या भावाचो पूत आसा ते फर्स्ट कजीन कळ्ळें समजलें तुमकां हांव आनी म्हज्या आकयचो पूत फर्स्ट कजीन म्हज्या आकयच्या पुताक ताज्या बापायच्या भावाचो पूत फर्स्ट कजीन आतां हांव आनी म्हज्या आकयचो पूत फर्स्ट कजीन जाल्यार ते फर्स्ट कजीन जाल्यार हांव आनी ताज्या बापायच्या भावाचो पूत आमी फर्स्ट कजीन जायचे न्ही लॉजीक हा प्रमाणे तुमकां समजोना ए एंड बी इज इक्वल टू ए एंड सी म्हण सांगलें न्ही हांवें बी एंड सी ए एंड सी ए एंड बी तेगी एकच म्हणल्यार बरी हें लॉजिकान आमकां समजता पूण भाव भयणीनो आमच्या संवसारी संबंद ते आमकां समजना देखून हांवें सांगलें म्हज्या आकयचो पूत आनी हांव फर्स्ट कजिन्स म्हज्या आकयच्या पुताक ताज्या बापायच्या भावाचो पूत ते फर्स्ट कजिन्स पूण म्हाका ताज्या भावाचो पूत म्हाका फर्स्ट कजीन सेकंड कजीन जायना म्हाका कोणी जायना म्हाका सोयरो जायना तो आमी मात फर्स्ट कजिन्स ते फर्स्ट कजिन्स वय मू देखून लॉजिका प्रमाणे हांव आनी ताज्या बापूचो पूत फर्स्ट कजिन्स जायना पूण असलें लॉजीक तुका आनी म्हाका नाका आज बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या बाप आनी पूत कशें ते एक जावन आसात म्हणलें आमच्या देवाच्या उतरा मुखांतर आमी इल्लें जाणा जावया आतां तुमी आसात तुमचें कुटुंब आसा आमी आमच्या कुटुंबांत 5 जाण भाव तेगा भयणी 5 जाण भाव तेगा भयणी आमी 8 जाण आतां भयणीक आसून तांकां सोडया भावूच आसात 5 जाण एकूच सारके आसा आमी पळोवंक न्ही सायबा पळोवंक एकलो मोठो एकलो बारीक एकलो शिरपुटो आनी अशें पुरो गूण आनी 5 जाण एकच आसा आमगे हें सांगा चिंतनान जावं दी जानवायंत जावं दी बुदींत जावं दी सक्तेंत जावं दी बोळांत जावं दी ह्या आत्मीक संगतीन जावं दी मोगांत जावं दी शांतीन जावं दी समाधानान जावं दी कृपेन जावं दी एकच आसा कोणी आसा संवसारांत खंडीत ना हो संबंद मनशां थंय जोडूंक जायना पूण एक संबंद आसा बापा आनी पुता मदलो संबंद जें कितें आमच्यान आटापूंक जायना तो संबंद आसा बाप कितें जावन आसा तोच पूत जावन आसा आनी बाप कितें जावन आसा तोच पवित्र आत्मो जावन आसा संपूर्ण तरान देखून तो आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता न्ही आपूण देवाचो पूत म्हणटाना हे फारिजेव आनी सादुसेव शास्त्रीपुराय कुबाळटात जेजूचें रूप पाडटात तांकां समजना देखून हांवें मिसाच्या सुरवात सांगलें क्रिस्तांव म्हणल्यार कितें समजना देखून बापाचे ग्रूप आसात पुताचे ग्रूप आसात पवित्र आत्म्याचे ग्रूप आसात न्ही गे बापाक कोण यहोवा विटनेस जावन आसात पुताक कितें म्हणटात जेजूच्या नांवान खंयचे ग्रूप आसात न्यू लायफाचे आसात या बिलिवर्स आसात जावं पुरो आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान खंयचे ग्रूप आसात पेंटेकॉस्टल्स सेवेंथ डे एडव्हेंटिस्ट म्हणून आनी दुसरे आसात वय मू जायते ग्रूप आसात आमी मोतमुरू कोटी आमच्या अक्रिस्तांव भावांचे देव आसा म्हळ्यार आमकां क्रिस्तांवां म्हणल्यार की लेखमितनांतले देव करून घातल्यात आमी आमच्या समजणे प्रमाणे पण आज तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी आयकुया जुवान सुवांजला वचो 10 आनी 30 कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 10 and verse 30 हांव आनी बाप एकच कोण म्हणटा हें म्हणा कोणी जेजू म्हणा कितें म्हणा तो आनी बाप एकच खंयच्या रितीन ते एकच पळोवंक एकच गे बापा पळोवंक जाता जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणटा जेजू वय मू खंयच्या रितीन ते एकच खंयच्या रितीन ते एकच फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां वचो 2 आनी 6 फिलिपियन्स चॅप्टर 2 verse 6 सैमान तो देव सैमान ते एकच सैम आमी म्हणटा सैम म्हळ्यार नेचर डिवायन नेचर सैमान तो देव सैमान तो बापा सारको बापाचें सैम ताजें थंय पूण मनशांच्या बापायचें सैम पुतांत येता गे 8 जाण म्हळ्यार आमी तातूंत 5 जाण आमी सगळें सैम आयलां गे पूण जेजू थंय बापाचें सैम सर्गीच्या बापाचें सैम आयलां मात न्ही संपूर्ण तरान आसा कोलोसकारां बरयल्या पत्रां वचोन 1 निसायका कोलोसियन्स चॅप्टर 1 and verse 19 आयलां मात्र न्ही संपूर्ण आसा म्हणटा देवाचें उतर ऐका देवाचीच खुशी अशी जाल्ली की ताचे थंय म्हळ्यार जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची कोणाची आपणाची म्हळ्यार बापाची सगळी संपूर्णता देव जो आसा तसो हांव म्हळ्यार बापाची सगळी संपूर्णता
ताचे थंय बिडार करून आसची. बिडार करनासा, संपूर्ण तो जोडून आसा. आनी कोलोसाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वचो 2 वळ न्हू, कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 9. ताचे थंय मात्र ताचे थंय मात्र आनी कोणात येना. सांतां सांतीन येना, मरयेत येना, मनीस जाल्यार कोणात येत ना. कितलोय व्हडलो सांत जावं दी, चिंतनाने सयत पाता करूं ना म्हणल्यार जावं दी, कोणी आसा जाल्यार. ताचे थंय मात्र म्हणजे कोणा थंय? जेजू थंय एकल्या थंय मात्र सगळी दैविक संपूर्णता, दैविक देवाची संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता, निश्चय रितीन बिडार करता. एक व्हिडिओ हांव पळोवन आसलो, तो पयलें स्वामीजी जावन आसलो. स्वामीजी म्हळ्यार एक हिंदू साधू जावन आसलो. पूण ताका ताच्यात ग्रंथांत, ताच्यात शास्त्रांत ताका खऱ्या सोडवंदराची वळख जाली, जेजूची. देखून एक रुखामळान तो बसला मायकान घेवन, आनी 2 जाण कितें म्हणटात परिचीत नातले, अपरिचीत थंय आसात, एकलो ह्या कुशीन आनी एकलो कुशीन. विचारता, देव आसा म्हण तूं मात येता गी? असो पात येता म्हणाले दोगी. पाता करनातलो देव आसा गी? आसा जाल्यार कोण म्हूण सांग म्हणटा. तो एकल्याचें नांव सांगता. हांव तें नांव काडूं वचना. तें नांव काडटा वो म्हणटा ना, ताणें पाता करूं कशें म्हणटा? तुमच्या शास्त्रांत बरोवन आसा, ताणें हें केलां, ताणें हें केलां, ताणें सोटलां, ताणें फट मारल्या, ताणें हें केलां, तशें सांग. हय. आनी एकल्या विचारता, देव आसा गे? आसा. पूण पाता करिनातलो कोणी आसा गे म्हणटा. तो चिंता, आसा जावंक पुरो, कोण म्हूण सांगचें म्हणटा. मग अशें उलयता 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 पळय चिंतून सांगा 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 म्हणटाना हे अनभावार्थी अक्रिस्तांव एकच बटी जावन सांगता, हां आसा आसा एकलो आसा, फाता कितें करूंक म्हणतलो एकलो आसा. येसू क्रिस्तांव म्हणालो, तो येसू स्वामी म्हणालो. हां त्या धाळ मागीर उलोवन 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 वयगी देवाच्या उतरा मुखांतर ताणें पाता करूं ना म्हणटाना ताका अक्रिस्तांव बाबाक देवाच्या उतरांची वळखूच ना, कोणें सांगूं ना ताका. पूण ताणें आयकल्लें एकलो आसा, ताणें पाता करूंक ना. हां तो जावं पुरो खरो देव म्हणून जेजूची वळख ताका मेळटा. ताच्या बरोबर वो भाव गुंडायन गुंडायन आनी गुंडायन ताका वळख करून दिता. मात्र देवाचें उतार दिवन तें सत ताका उगडापें करता. भाव न्हू, बापाची सगळी संपूर्णता. बापा तें कितें मेळ्ळें आसा गे, अशुद्ध आसा गे? देव पवित्र वय मू, जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र तुमी जाया. आमी जाता गे बापा सारके, आमी पवित्र आसा गे. पूण एकलो आसा कोण? पवित्र जाल्लो जेजू. आई बावीन म्हण ताका म्हणटात वय मू, कातावीन ताका म्हणटात वय मू, निर्दोश म्हण ताका म्हणटात, निश्कळंक म्हणटात वय की न्ही, पातकावीन म्हणटात वय मू. एकलो स्वामी कोणी ना, आनी कोणी ना. सगळ्या चरित्रेंत मनशांच्या चरित्रेंत कोणूच ना एकलो जेजू शिवाय. देखून आज आमी ह्या सतांत रोंबा जाय. देखून जेजू म्हळ्यार जोवांच्या वांजेलांत तो असो 14 आनी वळी एक वय. आनी जॉन 14:1 जेजून कितें म्हळें? तुम्ही कळवळची न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरी विश्वास दवरा. पळय कशें सांगता पळय तो. देवा बापाक तो समासम देखून तो कितें म्हणटा? बापाचेर म्हणजे देवाचेर विश्वास दवरा. आनी तसो विश्वास देखून आमी म्हणटा विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तो सांडे नाका, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तो सांडे. हांगा जेजू आपल्याशी सांगता बाप आनी हांवूच म्हणल्या उपरांत मुखार ऐका आयच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर्धा आनी वळ 31 न्हू. तवळ जुदेवानी ताका फातरोंक म्हूण परत्यान फातर विंचले. कित्याक फातरोंक ते फातर विंचतात? वयर कितें म्हळें जेजून? हांव आनी बाप. कित्याक ताणें फातर विंचले? जेजूक ताकाच ताणें कितें केलो? बाप आसवें देव आसवें समासम केलो. बाप आनी पूत एकच म्हणून बाप आसवें ताकाच ताणें समासम केलो. देखून हे जुदेव कितें करतात? देव निंदा उलयलो, ब्लास्फेमी म्हणून शास्त्रांनी जुदेवांनी कितें केलें? फातर विंचले मारूंक म्हणून. देखून जेजू म्हणालो, बापाचे पदवेन जायती वर्ती कामां हांवें तुमचे मुखार करून दाखयल्यान. आतां ही पदवी कोणें दिल्या? माथेवाच्या वांजेलांत पळया अवस्वर 28 आनी वळ 18 आनी 19 ऐका. मॅथ्यू 28:18-19.
जेजू लागीं येवन आं. तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. पळय न्ही, बापाची सर पदवी तो घेवन आयला. सर्गी आनी संवसारी जी पदवी बापाक आसा तीच पदवी आपल्या पुताक ताणें दिल्या. सर्गी आनी संवसारी कितें? सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. सर पदवी दिल्या. आनी हांगा कितें म्हणालो आतां फाटी आनी वाचताय सर. देखून जेजू म्हणालो, बापाचे पदवेन जायती वर्ती कामां हांवें तुमचे मुखार करून दाखयल्या. पदवेन देखून म्हणतो जेजू पदवेदा थास अधिका सर्गा संसारा सदा सर्वदा. जेजू पदवेदा थास अधिका सर्गा संसारा सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता लारा लारानी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारानी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यानानी मागण्या मानानी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या राया. ध्यानानी मागण्या मानानी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या राया. बापाच्या पदवेन कितें वाचलें? जायती वर्ती कामां हांवें तुमच्या मुखार करून दाखयल्यांत. बापाचे पदवेन जायती वर्ती कामां हांवें तुमचे मुखार करून दाखयल्यांत. हांचे भितरल्या खंयच्या कामा पासत तुमी म्हाका फातरूंक सोदतात. खंयच्या कामा पासत तुमी म्हाका पातरावंक सोदतात. ताणें वायट केलें गे. बापाच्या पदवेन ताणें जें कितें केलें वायट केलां गे. हें कोणाकी अन्याय केला गे. पक्षपात केला गे. भेदभाव केला गे. सगळ्यांक समान रितीन न्हय गे. कशें बापाची दिश्ट सर्वांचे तशेंच ताची खाकुलतेची बिरमतीची दिश्ट सर्वांचे ताणें घाल्या वय मू. आनी थंय जाता खंयच्या कामा खातीर तुमी म्हाका पात्रायतात. आनी ते कितें म्हणाले? जुदेवानी ताका जाप दिली, बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फातरयना. तुवें बरें केल्ल्याक सगळें बरें केलां. जे जन्म केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जे जन्म केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. तुवें केल्ल्या बऱ्या कामा खातीर आमी तुका पात्रायना. तूं एक वायट काम केलां. खंयचें काम केलां? पूण तूं करताय ते देवनिंदे देवनिंदा पळय. देवनिंदा खंय तांकां ती देवनिंदा. पूण तुका आनी म्हाका ती देवनिंदा गे सांगा. आज 7 जाणां जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां बापाची पदवी ताजेर आसा. बापाचें सारकें ताजें तें आसा. बापाची संपूर्ण काय ताजें तें आसा. बापूस मनशा रुपार उडोवलें सांगलें न्ही एक स्त्री एका चरक्या भुरग्याक जल्म दितले ताका इमान्युएल म्हणून नांव दितलें. इमान्युएल म्हळ्यार देव आमचें. हें सकट तुका आनी म्हाका आमकां समजता. पूण त्या देवांक समजोवंक ना. आतां हें समजना तांकां. देखून ते आतांय तांची परिस्थिती तशीच आसा. पण आमी त्या जुदेवा मदले न्ही भाव भयण आमी खरे भक्त खरे विश्वासी देवाचे. आज ही जन्मय तुका आनी म्हाका आमकां आयल्या तर कितचे तरी दुबाव म्हणून आसूंक नजो. देवाचे उतर इतलें आयकल्ल्या उपरांत जेजूस देव आमच्या सांगाता म्हळ्यार बापाचें सारकें घेवन संपूर्ण घेवन पदवी घेवन जाणवाय घेवन शांती घेवन समाधान घेवन कृपा घेवन काकळूत घेवन आनी कितें आसा पयतपण घेवन बागेवनपण घेवन आयला संवसाराक मनीस जावन मनशा रुपारी हें सकट तुवें जोडूंक जाता. आनी जेजू बरी तुवें आनी हांवें जियोंक साद एक मनीस जावनी अशें जियोंक साध्य म्हणून दाखोवंक आयला. कित्याक आमी म्हणटा म्हजो जेजू बरी मेळना कोणी खेदेन्स्या सो. म्हजो जेजू बरी मेळना कोणी खेदेन्स्या ना. कोणूच ना. देखून तुजी नदर तुजी दिश्ट ताजेर एकल्याच्या शिवाय चुकोवणी आनी एकल्याचे पडची न्ही पडूंक नस. तितून पर्यंत खात्री. आतां फाटल्या दिसांनी 2 दिसां पयलीं PUCच्या भुरग्यांचे रिजल्ट आयला न्ही गे. हांगा निरंतर चुका नासतना हांगा रितरेखेंची भुरगीं 2 भुरग्यांनी म्हाका सांगलां
एक आंड्रिया म्हणल्यार भुरगें बोंदेलचें आनी आमचें तें आनी एकलें भुरगें क्रिस्टना म्हणल्यार बँगलोर तावन आयिल्लें एग्जाम जाल्यार दुसऱ्या दिसा तांकां धांवन आयिल्लें एंड्रिया हांगा बोंदेलच्या ताका 89% मेळ्ळा आनी हाका क्रिस्टिनाक 71% मेळ्ळा आनी तांणी म्हाका मॅसेज घालतना अशी घाल्या आमी जेजूशी आयिल्ल्या वरी जेजूक वळखल्या वरी जेजू कडेन मागिल्ल्या वरी आज आमकां बऱ्यांतल्यान बरो रिजल्ट जेजून दिला म्हणून आतां ही खबर आमी आयकतना आनी एक खबर तुमी आयकल्या जावं आमी न्यूजार वाचली कोण फेल जाल्ली कितें केलां तांणी जीवघात करून घेतला सुमार 4-5 जाणांनी म्हळ्यार तांचे संत कितें म्हणटात बळाचेर संत तांच्या सक्तेचेर संत जानवायाचेर संत तांच्या कितें म्हणटात पदवेचेर म्हणल्यार बरी आपूण करूंक शकता शिकोवंक शकता म्हणल्यार आमी कितें जाता जैतेवन जायना देखून आज तुका जैताचें एक जिवीत जाय तर जैताची वाट जैताची जेजू म्हजी जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ म्हाका आज जैत 2 दिसां पयलीं हांव ह्या भावा कडेन उलयतालो हांवें सांगलें बाबा तुजें बिजनस कशें चलता 1 वर्स जाल्यार तितलें बरें चलना ना इल्लें इम्प्रूव जावन आसा हांवें सांगलें तुवें जेजूक देगेक दवरलाय तुजें बिजनस मुखार दवरलाय म्हळें सिदा सांगलें तुवें जेजूक देगेक दवरलाय तुजें बिजनस मुखार दवरलां देखून तूं तें चलना तूं पयलें जेजूक मुखार दवर हो बिजनस आपापीन चलता तुजे हरेक कामां जातात आज जायत्यांची आमचीं कामां जायनात कित्याक आमी कामां मुखार दवरल्यांत आनी जेजूक कालच एका भयणीन म्हाका एक विडियो धाडला म्हज्याच नांव आसा पाद्र्या आसा मनिलांत फिलिपिन्स तो म्हणटा लूक एट द लॉर्ड नॉट ऑन द लोड म्हणटा समजता लूक एट द लॉर्ड नॉट ऑन द लोड वयर पळयल्यार कोणा पळयताय लॉर्ड लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कोण सकयल पडटा कोणाचेर पळयताय लोड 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 गुर्तू ना तुमकां जडाय आज आमची दिश्ट जडायचेर आसा आनी तो उलयता उलयता सांगता कसली जडाय कंत बेजाराय इराराय पिडा शिडा रीन दुस्मान मात्र न्ही मोबायल थंय कुर्सेलां कित्याक आमची जायती दिश्ट खंय आसा जायतो वेळ बायलेचेर न्ही मोबायलाचेर आज पळयान देखून तुवें उतार तिके 17 नाही का संपूर्ण काय बापाचे संपूर्ण काय आसा जेजू ते एकल्या ते मात्र आनी संपूर्ण तरान सगळ्या काळजामणा सक्त्यान आत्म्यान तूं हें सत मानताय तर कसलोच दुबाव नासतना खऱ्या भावार्थान बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तो रावताय तर भावा भयणीन आमी वाचला न्ही लुकाच्या वांजेलांत हांव 10 आनी वळ 22 कितें म्हणटा लूक चॅप्टर 10 and verse 22 लूक 10:22 सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करून खुशी व्हरतात तांकां शिवाय ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना आज हांव संतोष पावता दैरान हांव कित्याक अशें देवाचे उतार प्रगट करता गी बापाची वळख संपूर्ण वळख म्हाका पुतान दिल्या आनी पुताची वळख संपूर्ण वळख म्हाका बापान दिल्या देखून हांवें तें कंतार केला बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा म्हाका अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्याक तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवे दिले विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजांक तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवे दिले विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा आज ही वळख तुका आसा गी
पुताची तुका खरी वळख आसा जाल्यार पुता मारिपाक बापाची वळख कोण करून दिता मुखार ऐका कितें वाचलें तुवें बापान पुताक कळीत केला आनी बापा विशयान कळीत करून कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना परत्यान वाच सगळें वाच सारकें समजता सगळे म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला बापान सगळें म्हज्या अधीन केला पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना पुताची वळख कोणाक आसा आमकां आसा गी आमचे निसड बापाक आसा आतां भुरग्यांची वळख चड कोणाक आसा आवयक आनी बापायक आसता वय मू बायलांक आसता गे ना हांगा आवय सोडा हांव जेजूक आवय ते सर्गींची आवय कोणी ना मनीस जावन येताना मार वय मू पूत कोण बाप कळीत आसा बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी आपणाचो बाप म्हणून पुताक शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करून कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना देवाची तुका म्हाका आमकां वळख जाय जाल्यार कोण आमकां कळीत करता सेवाक घे कोण खरी वळख बापाची तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक शकता कोण बापा हातावन आयला कोण बापा हातावन उपसाला कोण बापा हातावन जल्माला देखून जायते कडेन बाप म्हणटा न्ही ओ म्हजो पूत माते वसवांजेल अवस्व 3:17 ओ म्हजो पूत म्हणटा ऐका आनी तेदवा आकाशातावन एक ताळो हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हणटा म्हाका चड मोगा सेवाक म्हणना भाव म्हणना बापय म्हणना ओ म्हजो पूत म्हणटा हाज्या पयलीं सांगला पूत म्हळ्यार कोण पूत कोणाक म्हणटा आमी म्हणटा पुता म्हणटा आमी व्हडणी पूत न्ही जाय की पूत कोणाक म्हणटा तुज्या भावाचो पूत तुजो पूत घे कोण तो पूत नो पूत एकूण तो पुतन्यो हांवें सांगचें नो पूत नो भयणीचो पूत तुजो पूत जाता कितें जाता म्हणजे खालें बाय आसो म्हजो न्ही बाय आसो बासो तो बाय आसो देखून बासो पूत कोण तुजे तावन जल्माल्लो तुका उपजाल्लो वय मू इसायाच्या बुकांत अवस्वर 9 आनी 5 ऐका एक पूत आमकां जल्माला म्हणटा देवाच्या उतर ऐका आयजाय 9:5 एक बाळक आमकां जल्माला एक बाळक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला बाळक जल्माला पूत आमकां दिला आनी हो पूत कोण जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमी आमा पात्यांसो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पात्यांसो धनी आमा वडलं कितें वाचलें मॅथ्यू 3:17 बाप कितें म्हणटा कोणा विशयान म्हणटा ऐका तेदवा आकाशातावन एक ताळो हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मानवाला हो म्हजो पूत म्हणटा बाप देखून बापाची वळख पुता मुखान तुका आनी म्हाका आमकां आज लाभल्या आनी जेजून बापाची वळख मात दिली आनी बापान आपल्या पुता विशयान साक्ष दिल्या ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगासो पूत हो म्हाका मानवाला आनी कितें म्हणालो ताका ऐका ताका एकल्याकच ऐका ताका एकल्याकच ऐका देखून बापा विशयान तुका संपूर्ण वळख जायचे जाणवाय जायचे कोणाक ऐकाचे जेजूक ऐकाचे जेजूक ऐकल्यार ह्या म्हळ्यार जेजूचे उतार ऐकल्यार बापाची सारकी वळख जाता आतां फाटी हेच्या शुभ वर्तमानेक जेजू कितें म्हणालो जुदेवानी ताका जाप दिली बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फातरयना पूण तूं करताय ते देव निंदे पासत तूं एक मनीस तरी तुकाच देव करताय आतां कसली देव निंदा जेजून ताका आनी कितें केलें देव म्हळें पूण ते कितें म्हणटा तूं एक मनीस आमचे बरे तुका दोळे आसात कान आसात आमचे बरी कूड आसा आमचे बरी तूं एक मनीस जल्माल्लोय जुजेक आनी मरयेक ते चिंता तांकां तुका म्हाका आमकां आशिल्ली जाणवाय देवाच्या उतरांची जाणवाय तांकां आशिल्ली वय तो जल्माला वय बाळक आमकां जल्माला पूत आमकां दिला आतां आमी ऐकले वय मू ताका हें नांव दिलां वय गी न्ही कसलें नांव दिलां
विजमीत बूथ दिनार म्हणून, पदवेदार देव म्हणून, सासनीक बाप म्हणून, शांतीचो कुंवर म्हणून, हे सगळं कोणाक संबंध जाल्ले? विजमीत बूथ दिनार म्हळ्यार कोण? जानवाय कोणा तें आसा? जानवान भरला कोण? त्यो जानवाय जेजूस आसा की नाका? आसा की ना? कोरिंथीयांक म्हणलें पयलें पत्रा 1:26, 1 Corinthians chapter 1 and verse 24. जितली जानवाय बापा तें आसा, बाप म्हळ्यार जानवाय, गॉड इज विजडम, तितलीच जानवाय संपूर्ण तरान परिपूर्ण तरान बरोवन तुज्या मापार कोणा तें आसा? का तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्तच देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय कोणूच ह्या संवसारांत म्हाका चॅलेंज करूंक शकचो ना बापाचो वो गुण पुताचो ना म्हणून रुजू करूंक. देवाची खंयची खंयचो एक शेगून जावन दी, देवा तें आसलें खंयची एक जेजू तें ना म्हणून कोणी रुजू करचो एक मनीस हांगा संवसारांत मेळात तर हांव ताका मेळोवंक किंवा ताचे कडेन उलोवंक कशी व्हरता कोणी आसा जाल्यार. म्हळ्यार सर्त कितें? कितें वाचलें? तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्या क्रिस्तच देवाची सकत क्रिस्त तें आनी देवाची जाणवाय, देवाची संपत्ती ताचे तें, जाणवाय ताचे तें, ताची काल शांती ताचे तें, समाधान ताचे तें, सगळें ताचे तें. व्हडो सांगलें न्ही गे हांवें. हें तुमकां संपूर्ण तरून कळीत जायचें हांवें सांगलें कोणी वस्ते रे ते करूं करा. आतां कायदो म्हण करिनाकात ह्या फुडें कायदो म्हणून तुमकां कोणाक कितें हांव सांगना. फायदो देखून कित्याक म्हळ्यार हांवें हाज्या पयलीं सांगलां जें कितें आमकां प्राप्त जालां, कितें आमकां लाभलां तें तुमकां मेळ्ळा हाजे खातीर, त्या खातीर. हांवें सभार फुडें सांगलें आसा तुमी मरच्या पयलें न्ही, हांव मरच्या पयलें बिटी करा म्हणून. म्हळ्यार तुमी मरच्या पयलें खंयचे रे तर मस्त जाल्यात. हांगासर हांव आनी म्हजें सांगत आसलें आमी मरच्या पयलें एक वस्त रे तर करा म्हणच्या. कित्याक म्हळ्यार कित्याक सांगचें म्हळ्यार गर्वान अहंकारान वडपणान न्ही. कित्याक आमकां उगडापें जाल्लें, म्हाका उगडापें जाल्लें तें तुमकां उगडापें जावं दी आनी तें मागीर मुंदासून व्हरूंक तुमकां साध्य जावं दी म्हणून. तितलेंच एक उद्देश आसा. कितें उगडापें जालां तें तुमकां संपूर्ण तरान उगडापें जावं दी आनी उगडापें जाल्ल्या उपरांत तुमी कितें करूंक आहा तें दंपून दवरूंक आसा. हेरांक उगडापें करूंक आसा. देखून आज जें कितें तुमकां कळीत जालां तें दंपून दवरिनाका, दांकोवन दवरिनाका. देखून हांगा उक्त्यान तुमकां आमकां एक दिवंक एक अवकाश देवान करून दिला. हांवें सांगलें न्ही तुमकां पयलें बरी 30 वर्सां पयलें जेन्ना म्हजी तेलावणी मागणी जाली पयलें 6 म्हयने हांव लायक भावां सांगता आसलो. बसतलो मायकान घेवन कशें आमचे बहीण जॉयलीन वाचता आतां तांचे खातीर तें देवाचें उतर दिता वाचतालो. मात तें तांकां उदक हाडून दवरतालो, मायक सेट करतालो. 6 म्हयने तशेंच मात न्ही मिसाचें बलिदान भेटयतालो आनी मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचें उतर दिनातलो, साक्ष दितालो. हांव कितें जावन नासलो पयलें, आज देव म्हाका कितें केलां म्हणून देवाचें उतर तें दितलें. तितलेंच म्हजें काम. 6 म्हयने. पूण 6 म्हयन्या उपरांत हांव सदांय दिंबेर पडून मागण्यार आसतना देवान म्हाका एक पिटी उगडापें केलें. आतां हांव तुजे कडेन ओपारीणी उलयतां आनी दीस येतले वेळ येतलो हांव तुजे कडेन सीदा उलयतलो म्हणून. जुआंस वांजेल आनी अवसर 16 वळ 25 हें उतार म्हाका आयलें. जॉन 16:25 कितें म्हणून आयका. हो सांगती वापारी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो, वापारी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो. पूण येतलो एक वेळ पण जेजून जें कितें शिसांक सांगलें तेंच उतार म्हाका दिलें. कितें तें येतलो एक वेळ जेद्वा हांव वापाऱ्यांनी उलोवचो ना, वापाऱ्यांनी हांव उलोवचो ना. बगर स्पश्ट उतरांनी बापा विशयान हांव तुमचे लागीं उलयतलो. स्पश्ट बापा विशयान हांव तुमचे कडेन उलयतलो म्हणालो. तेंच म्हाका प्राप्त जालें 6 म्हयन्या उपरांत. ताका हांवें सांगलें जेजू मारिफात बापान कळीत केलां सर्गीच्या राजाचे कुटुंब मिस्तर जाता. देखून हांव सोदूंक वचना. हिंगी तेंगी म्हणल्यार दुबाव ना. दुबाव गेला. दुबाव कालें भावार्थ गुंडकर दुबाव पयस कर वायट विघ्नांतलें सदांचतोनी भावार्थ गुंडकर दुबाव पयस कर वायट विघ्नांतलें. डाउट यू आर आउट. लिव बिलीव यू डाउट आउट. तो इल्लो तरी दुबाव आसा देव आसा गी, जेजू देव गी, जेजू देवा तो नायला गी, तोय मनीस न्हय गी, अशें जाल्यार पळय तुमकां डावट आयल्यार तूं आउट. तुजो भावार्थी आउट, तुजें काल जिवीती आउट, तुजें सक्सेस म्हणटा जैती आउट, सगळें आउट. आज ही खात्री
ही खात्री भावार्थाची खात्री तुका म्हाका आमकां आसूंक जाय. बाप आनी पूत एकच म्हणली खात्री. जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणली खात्री. कोण म्हाका वळखता तो बापाक म्हाका धाडलेल्या वळखता म्हणली खात्री. जेजूक वळखला पण कितें तुमकां उणें आनी कितें वळखूंक आसा सगळें ताजें तें उगडापें जाता. देखून हांगा हे जुदेव कित्याक पात्रांक चिंतात तूं एक मनीस पूण तुवें कितें म्हणलें तुकाच तुवें वाचती वळ तू एक मनीस तरी तुकाच देव करताय. साबार पटी भाव भयण आमी मनशां आसाय मात पळयता बायले भितर आमचें तें काम करता तें दैवीक सैम आमी थोडे पटे पळयना. हाजे थंय देवाचो पवित्र आत्मो आसा गे म्हणून हाजे पयलीं सांगलां न्ही गे हांवें जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलयता तीं जाता देवाची वय मू तुजे थंय पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मा तुका कितें करता देवाची सगळी वळख करून दिता. सताचो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक आनी संपूर्ण सत कोण बाप आनी पूत संपूर्ण सत. देखून आतां फाटल्या इतल्या वर्सांत हांव देवाचें उतर वाचून आसा नियाळ करून आसा दिवन आसा खंयचोच दुबाव ना डावट ना बापा विशयान त्या पुता विशयान त्या पवित्र आत्म्या विशयान डावटूच ना. थोडे तर करतात ते कशे एका निजा देवाक म्हळ्यार ते एक वय पूण एक तुजी तकली एक आसल्या बरी तुजें काळीज एक आसल्या बरी तुका तुजी कूड एक आसल्या सगळ्या तुज्या कुडां काल म्हणटा कुडींत आसा तुजें मन तुजें काळीज तुजी सकत तूं एकच पूण मन करता काम काळीज करता काम सकत तुज्या कुडीचें बोळी करता काम त्या काय सांगाता मेळून करतात. एकल्या विने आनेक आसूंक साद ना समजता की ना काळीज काडल्यार मागीर उरलें दोन काम करता हे मेंदू काडल्यार काळीज आनी तुजी कूड काम करता हे काळीज कुडीन सकतच ना मेंदूय आसा काळीज येता तुजी काम करूंक जाता. देखून साबार जाणांक हें कळीच जायना हे बापाचेच गूण संपूर्ण गूण. म्हणून जेजू कितें म्हणालो जेजून जाप दिली तुमी देव म्हूण हांव सांगता ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयल्लीं आसात की नात. तुमी देव म्हळ्यार खाली देवाचें सारक्यान स्वरूप तुजें तें आयलां तर तुमी आमी कोणा बरी ओडल आमी आयकोना जोच्या वांजेलांत वचो 1:12 कितें म्हणटा कोण क्रिस्ताक वळखतात क्रिस्ता बरी जातात क्रिस्ता थंय एकवडतात. ऐका आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक जेजूक देवाच्या कार्यानी जापुताक स्वीकार केल्या समेस्तांक ताणें म्हणजे आपल्या नांवांचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिला. देवाची भुरगीं म्हळ्यार कितें आमी देवा तावूंच देवाच्या सारकी आनी सुरपाया तावूंच उपजाल्लीं. देखून जेजू बरी जाताना आमी खरी देवाची भुरगीं जाता. मात न्ही रोमन्स चॅप्टर 8:14 रोमाकारां बरयल्लें पत्र 8 आनी 14 जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. आतां देवाच्या सारकी आनी तुजी कूड न्ही तुजो जीवन तुजो आत्मो देवाच्या सारकी तुजी कूड न्ही. देखून हांवें सांगलें मनशां जल्म मारल्या 5 जाणांक आमकां भावांक कुडींत आमी आतां म्हणटात न्ही ट्रिपलेट आसात काले म्हणटात थोडे ट्विन्स आसात दिसूंक एकच सारकीं दिसतात पूण भितर तांची चिंता पोशे गूण परत एकच आसता. पूण जेजूक आनी बापाक तांची चिंता आपी एकच येवजनी एकच आमी वाचता जोवांच्या वांजेलांत वचोर 5 आनी 18 तो 23 पयलें हाका जॉन चॅप्टर 5 and verse 18 to 23 या पसोत ताका जिवेशी मारी जाय म्हणलें जुदेवांचे हट आनी की बोळ जाले कारण तो साब्बाताचो कायदो मोडटलो मात्र न्ही देव आपणाचो बाप म्हणून सांगित आपणाक देवाकच समासम करतलो. पळय जुदेव ताका समजना कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर तांकां आयकोंक पयलें सांगता कितें म्हळ्यार सोंसणी काय ना मात जाणा जावची एक खुशी ना अत्रेक ना आपणाकच देव म्हणटालो म्हणून जुदेव कितें ताका पात्रांक जिशी मारूंक सोदतात. जेजून तांकां हे परी जाप दिली कशें बापाची वळख खरी वळख दिता पळय जेजू तांकां जुदेवांक कितें म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता बाप कितें करता ते पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना. एकच सारक्याचे मोहन एकच काळीज एकच चिंताप एकच बोगाप एकच सकड एकच बाप कितें करता तेंच पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक इंडिपेंडंट नात कोणी पळय न्ही कोणी इंडिपेंडंट नात आपलेच तकी म्हणटा इंडिपेंडंट न्ही. थोडे पटी आमी कितें करता आमी सगळं सांगता म्हळ्यार एका मनाचें जावन काम करता थोडे मागीर इंडिपेंडंट जाता. आमचे तो सांगता आसले थोडे पळय गेल्यात भायर गेल्यात आनी ते कितें जाल्यात
इंडिपेंडंट जाल्या तशें. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा, मजेंतल्या कशें न्ही. आमी कितें करता, कशें काम करता, कितें वाचलें, आपलेच तकी पूत कांयच करूंक सकना. जे बाप करता तेंच पुती करता. जे बाप करता तेंच करता. जी बापाची खुशी तीच पुताची खुशी. जे बापाचें येवजण तेंच पुताचें येवजण. कितचें इल्लें तरी पूत ना ना हांवें सांगलें बरें बापान आयका, जे बापान सांगलें तशें ना. दोगांचें मन एकच, दोगांची चिंता एकच, दोगांचें येवजण एकच. जें कितें बाप करता तेंच पूत करता. कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता ते सक्कट पुताक दाखयता. कांयच लिपोंक ना. पुतान बापान कांयच लिपोंक ना, आनी लिपयना. लिपोंक सादच ना. दोगांचें मन एकच, चिंताप, बोगाप, येवजण, खुशी एकच एकच. कांयच लिपयना. आनी की वर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो. तवळ तुमी आजाप पावतल्यात. कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता तशेंच पुती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. जाय तांकां जीव दिता. बाप मेल्ल्यांक जीव दिता जेजू सांगता. आतां जिवाक मरण आसा सांगा. कुडीक मरण आसा, जिवाक मरण आसा. जीव मरता गे. जीव कुडींतल्यान भायर सरता वयमू, पूण कुडीक मरण म्हळ्यार आसा वयमू, पूण जिवाक मरण आसा. पदकाचें मरण. तुजो जीव आत्मो कितें आतां पदका वरी मरता वयमू, तें दुसरें मरण. हाजे पयलीं आमी आयकलां वय की न्ही. पूण जीव नास जाताय, आत्मो नास जाताय म्हळ्यार नपयस जाताय ना. देखून कितें वाचलें तुवें, बाप कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता, उठोवन जीव दिता तशेंच पुती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. म्हळ्यार अर्थ कितें, आतां जेजू आयिल्लो काय तुजी कूड बचाव करूंक गी तुजो आत्मो बचाव करूंक. बाप कितें आतां तुका आनी म्हाका आमकां कितें आयलां बापा आतां, कूड आयल्या गी आत्मो आयला. बाप आमी म्हणटा न्ही आत्मा परमात्मा का एक अंश है, संसार के और आत्मा का एक वंश है. आत्मा परमात्मा का एक अंश है. ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा ये. पूण जेजू थंय बापाचो आत्मो संपूर्ण तरान आसलो वय मू. आपोस्तलांक दिताना, आपोस्तलांचे तो पवित्र आत्मो देवान येताना. जेजू थंय आयिल्लो तो संपूर्ण तरान देवल्या बरें देवल्लो गी ना. देखून तो आत्म्याचे विविध विविध देणी तांच्या मारिपात विविध जाणवान ते एक सारखे जेजू बरी तत्त जाणवान ते बरोवंक नात. कोणाक खुशी आमी वाचता न्ही गे, बापाक खुशी आसल्या बरी तो वांटून दिता वय की न्ही. देणी सगळ्यांक एकच सारकी देणी मेळटा ती. कोणाक मेळना ती संवसारांत एकच सारकी ना. खंयच्या सेवकाक ह्या सगळ्या सेवकांक एकाच तरेन कोणाक मेळना. पूण जेजू तें मात्र बापाचें संपूर्ण आतां मात्र न्ही, जें कितें बापा कडेन आसना सगळें ताणें वय बोडो सांगलें न्ही, सर्गी आनी संवसारी बापान म्हाका पदवी दिल्या. आनी बापान दिल्ली पदवी, जेजून आपणायल्ली पदवी जेजू कितें वांटून दिता न्ही गे. तीच पदवी हांव तुमकां दिता. वसा सगळ्या संवसारार सुवार्ता पदगट करा आनी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पयस ज्ञान दिया. तांकां म्हजी शीस करा म्हणून वय मू. देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा, वास मुखार हाच्या शुभ वर्तमानांत. जर देवाचें उतर प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यान आनी पवित्र पुस्तकाचें उतर केदींच भंगूंक नजो. आतां देवाचें उतर प्राप्त जाल्ल्यांक म्हळ्यार अर्थ कितें, देवाचें उतर संपूर्ण तरान कोणा तें हें जालां काल म्हणटा प्राप्त जालां म्हणत की मनीस जाला म्हणत की काल म्हणटा मॅनिफेस्टेशन म्हणटा आमी. जो म्हणजे लावस्वर एक वळ सोदा कोणा तें संपूर्ण तरान तें प्राप्त जाल्लें कोणाक, शब्द मनीस जालो. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो. तरी हें देवाचें उतर संपूर्ण तरान प्राप्त जाल्लें कोणाक. आनी देखून उगड्या पंचबुकांत लावस्वर 19:13 हें नांव दिलां खाली जेजूक मात संपूर्ण तरान देवाचें जानू आय तातूंत देवाच्या उतरांत आठापून आसलें सर सता मिस्तर गोट हर एक कोणाक तें प्राप्त जालां. आयका रक्तान शेणयलेलो एक दगलो तो न्हेसलेलो देवाचो शब्द ताचें नांव. हें पयलेंच बरें जालां. देखून आतां जेजू तें खरें जालां.
हें शास्त्रांत बरोवन आसा. देवाचें उतार प्राप्त जाल्ल्यांक देंवता म्हूण आपयलें आतां तर देवा घालें पवित्र पुस्तकाचें उतार बंगूंक नजो म्हणलें. तें उतार कोणा थंय संपूर्ण तरान जेजू थंय. देखून शब्द मनीस जालो. देखून आमी शब्द मनीस जालो सर्गीतां तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जालो. शब्द मनीस जालो सर्गीतां तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जालो. मनशाचें रूप घेवन मनशाचें जेजू सोडलो जेजू सर्गाक सोडलो. अल्पा मुल्पा पक्का आनी कितें आसा. देखून पूण जुदेवांक ही समजोन येना जाण मायन. तुका आनी म्हाका आमकां हें समजता. कित्याक आमी देवाचें उतर आयकून हय शब्द मनीस जाल्लो तो मनीस जाल्लो. शब्द आनी कोण न्ही देवाचो शब्द कोणाक नांव दिलां न्ही खंयच्या सांता सांतेनेक न्ही खंयच्या आपोस्तलाक न्ही मरयेक न्ही खंयच्या सेवाकाक. कोणाक तें जेजूक. देखून हें देवाचें पवित्र पुस्तकाचें उतार केदींच बगूंक नजो. तर म्हाका बापानस धाडला आसता हांव देवाचो पूत म्हूण म्हणलें देखून हाणें देव निंदा केली म्हूण. आतां जेजूक बापाची वळख आसा की ना आमकां ना जावं पळोवप. जेजूक आसा की ना. तशें बापाक जेजूची वळख आसा की ना. खरी वळख ताका आसा. बापानच म्हाका धाडला म्हूण तो सांगता. ताका कळयता सांगका कळीत ना. पूण ताका कळीत आसून तो सांगता हांकां सत मानूंक नाका पाती येवंक नाका. आज देवाचें उतर दितना सकट सत मानिनात. तूं सांगता वय सायबा म्हाका तें सत मानूंक नाका म्हणटा जायते. सत मानता तो बिलीव यू डावट यू आर. सत मानतल्यांक सुटका. सत मानिनातलेल्यांक पुडका या झडका या गुडका या माडका कितें जावं दी. सत मानल्यार कितें तुका आनी म्हाका सुटका. तुमी सत मानलेल्या मदलीं या तिरस्कार केल्ल्या मदली वय मू कोणा सत मानतात. कितें म्हणून सत मानतात. जेजू पुत्र देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो जेजू पुत्र देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो. सोमी आमा पातक्यांसो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पातक्यांसो धनी आमा. जुआंस वंजेला वचोर 5 वळो 25 ते 27 मुसार ऐका. मुखार जेजू कितें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 25 to 27. सतस हांव तुमकां सांगता मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकूनचो काळ येतलो. पळया न्ही आपणा विशयान जेजू कितें म्हणटा. हे काळ येतलो मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकूनचो काळ येतलो मात्र न्ही तो येतलोच आयला. जी कोण हो ताळो देखून आयकतात. आमी म्हणचे आतां जीव आसल्यांक जेजूची वळख उणी मेल्ल्यांक सोड. सारकें चिंतून पळया. जीव आसल्यांक जेजूची आनी कितें वळख. पूण कोण मेल्यांत खंयच्याय कास्ताची जावं दी खंयच्या धर्माची जावं दी खंयच्याय राष्ट्राची या देशाची जावं दी तांकां जेजूची वळख जाल्या तांणी म्हळ्यार जेजू कोण म्हण तांकां कळीत जाला जाता. पण तांणी जेजूक स्विकार करूंक ना. देखून तांकां जेजू सोव्या आसोंक मातसात जावचें ना. पूण जेजूस स्वामी म्हणून जेजूस देवाचो पूत म्हणून तांकां खंडीत कळीत जाता. हर एकल्याक मेल्ल्या हर एकल्याक. देखून जेजू कितें म्हणालो. मेल्ल्यांनी देवाचें उतर मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकूनचो काळ येतलो मात्र न्ही तो येतलोच आयला. हांवें जायत्यो साक्ष्यो आयकल्यात अनबावटेंचो क्रिस्तांवांच्यो. मरोन तांचो कितें म्हणटा जीव तांच्या कुडींतल्यान भायर गेल्लो. तांकां कोण मेळोंक आयिल्लो कोणाक तांणी पळयलां. साबार जाणी जावं परत ते कोमांत गेल्ले फूल स्टॉप पडोवना फाटीं आयल्यात. ह्या तांकां जावं पुरो थोड्या काळाक ते सत कळीत करच्या खातीर देवाची निर्मणी आमी नेना. तांकां कुडींतल्यान भायर काडले. तांचो जीव या आत्मो आनी तांकां वळख दिली. तांणी येवन जायत्या स्वामीजीन जायत्या कितें म्हणटात नॉन बिलिवर्स म्हणटा आमी अनबावडत्यांनी ताजे उपरांत तांकां जेजूची वळख दिल्या. देखून फाटीं येवन परत तांणी जेजूक स्विकार केला मात्र जेजू परगट करना. आज जेजू साक्ष जावन जायते आसात. तांच्यो साक्ष्यो आयका तुमी. जायत्यो साक्ष्यो आसात युट्यूबार. हांगा जेजू तेंत म्हणटा मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो
ताळो ऐकून सो काळ येतलो येतलो मात्र नाही तो येदोळस आयला येदोळस आयला की मेल्ल्यानी आता मेल्ल्या परत आमकां हाची वळख ताची वळख कोण येता म्हणना सगळ्यांक वळख जातलेच मात्र तो दुसरे पटी येताना सगळ्यांक जातले वय मग उडापाच्या बुकांत वसवेर 1 वर्स 7 तो येतलो कुपां बराबर येतलो आनी ताका कश्टिले दोळे ताचेर पडतले ऐका उडापाच्या बुका वसवेर 1 वर्स 7 पळे तो येता कुपां बराबर तो येता हर एकलो ताका पळयतलो हांगा धर्म सांग लागी जा सांग लागी ल्हान ह्या व्हड म्हळ्यार गिरेस्त दुबळ म्हण सांगला हर एकलो मनीस जालो हर एकलो दादलो आनी स्त्री ताका देखतली ताका कश्टिलांचे दोळे ताचेर पडतले आनी ताका मात्र ताका कश्टिलां म्हळ्यार ताका ताचो फाटलाव केल्ल्यांक ताका सत म्हणटाल्या कोणें कश्टिलां न्ही सवला कित्याक तूं म्हाका आतां ताका कश्टूंचे म्हळ्यार तो संवसारांत येवन जायतीं वर्सां जालीं ताका कोणें कश्टूंचे चिंते नाकात ताका वळख काडल्यांक कोण कश्टिता तांणी कोणाक कश्टिलां जेजूकूच कश्टिलां ताका वळख काडल्यांक जेजूच्या खऱ्या भक्तांक पाटलावदारांक कोण कश्टितात आमी कोणाक कश्टिता तांचे थंय हांव न्ही जियेता तो हांव न्ही म्हणजे थंय कोण जियेता त्याच भाशेन ह्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें म्हणल्यार सत कितें तांचे थंय कोण जियेता देखून कोण हें पळय ह्या क्रिस्त विरोधी जावन क्रिस्तांवांक कित्याक दिलां क्रिस्ताच्या भुरग्यांक पाटलावदारांक बूक दिलां तांचेय दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो म्हाका केदाळ्या म्हज्या मतीन येवचें मागण्यार एक आतां हांकां जेजूची वळख जायना न्ही एक दीस तांकां जेजूची वळख जातालीच पूण वेळ उतरलो हर एकल्या मनीस जाल्यार हर एकल्याक खऱ्या निजा देवाची खऱ्या निजा सोम्या सोडवंदाराची वळख जातलीच तांकां सत कळटलेंच पूण तें सत कळटना वेळ उतरला पूण तें सतत सक्कड काले म्हणटात कुडींतावन भायर गेल्ल्या उपरांत तांणी काले म्हणटात सत मानलेलो देव तांच्या मुखार येवचो ना खरो देव नीज देव आनी सर्ग मात न्ही सर्ग असो वैभव तांच्या मुखार आसतालो पूण ह्या ग्रेस्त मनशाक पळय खाली पळोवंक मात पयसतावन वचोंक न्ही ते रावोंक तें बगूंक मेळचें ना पूण तुका आनी म्हाका आमकां देखून ह्या भावार्थान घट जाय आतां फाटी वच मुखार वाच जॉन 5 सतत हांव तुमकां सांगता मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो ऐकून सो काळ येतलो मात्र न्ही तो येतलोच आयला जी कोण हो ताळो आयकतात ती जियेतली ताळो आयकता ती जियेतली आतां ताळो म्हळ्यार कितें ताळो म्हळ्यार कितें कोण आसो आतां तुमी आयकता सेवक आसो ताळो पूण ताजोच तो ताळो आयकता सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय म्हण कोण आसो ताळो तो सोमी आसो ताळो वय मग ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगो आसो पूत ओ म्हाका मानवला ताका आयका कोण आसो ताळो तो सेवक आसो की बापा आसो तशें हांगा जेजू कितें म्हणटा ताजोच तो ताळो आयकतली ताजो ताळो आयकोन सो तूं वेळ येतलो आनी ताचो ताळ आयकोन ताजे उतार आयकोन ताका वळख काडली कितें जातली ती जियेतली कशी जियेतली मुखार आयका जशी आपूण स्वजिविताची जर म्हळ्यार कितें ताच्या तावन वव वाळटा बापी स्वजिविताची जर मुखार आयका तो कितें म्हणटा तशें बापान पुताकी स्वजिविताची जर जायसो केली बापी स्वजिविताची जर बापा तावनी वाळटा स्वजिविताची जर पुता तावनी वाळटा देखून हांवें तें कांतार केल्लें सर्गी तावनी येता जिविताची जर सर्वांक दिता जिजो जिविताची जर सर्गे तावनी येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजो जिविताची जर जिविताची जर जिविताची जर जिविताची जर देता जिवीत आतां स्वजिविताची म्हळ्यार कितें तो बरो करना बापा तावन घेवन तुका आनी म्हाका आमकां दिना कशी बापा तावन वळटा तशीच पुता तावनी वळटा पवित्रात्म्या तावनी वळटा भाव भयणी वळोनूच आसा आखेर ना अंत ना काबार जायना जितली तुवें जोडताय तितली तूं सगळ्यांक कांय उणें ना 2 उंड्यांनी 5 उंड्यांनी 2 माशल्यान तितल्या जाणांक हें करीत जाल्यार स्वजिविताची जर वळोन तसो जाल्यार ताका अंत ना जाल्यार ती तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा की ना ताका वळख काडल्यांक ताजो ताळो आयकल्ल्यांक
सगळ्यांक न्ही ताका सत मानतल्यांक. हाजे पयलीं सांगून हांवें जॉन 7:38 सॉरी जॉन 7:38 ताका सत मानतल्याच्या काळजांत तावन उमाळटल्यो जिविताच्यो झरी. ऐका पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता कोण ताका सत मानता ताच्या काळजांत तावन वळतच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. वळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. देखून जेजू तावन तुवें जोडीचे. देखून तूं सामार्याच्या स्त्रीक जेजून तेंच म्हळें हांव कोण म्हूण तुका कळीत जाल्लें तर तूं म्हजे लागीं विसारती आसलें हांव तुका तो जावन सस्वा जिविताची झर बांबयली न्हय आनी कोणी. ताजे तावन मात मेळटा ताजे थंय मात तुका ती लाभता न्हय आनी कोणातय. कित्याक संपूर्ण ताणें बापाचें सारकें स्वरूप मात न्ही जसो बाप तसो पूत ताजे तावन ती वाळटा. आतां वाचले 27 सर जालें. त्या शिवाय जट्टी करचो अधिकार ताणें पुताक दिला कारण तो मनशापूत. आतां जट्टी करची कित्याक बापान कित्याक जट्टी करूं नजो पुतान कित्याक जट्टी करीची. मनीस जावन आयला कोण बाप गी मनीस जावन आयला जियेला एका मनशाचें बरें या वायट कळी जालां कोणाक. देखून मनीस जाल्यार तुजी आनी म्हजी जट्टी कोण करता. तेता वस्वरांत अवसर 5:22 कितें म्हणटा बाप कोणाची जट्टी करिना खंय देवाचें उतर सांगता. ऐका या शिवाय बाप कोणाची जट्टी बाप कोणाचीच जट्टी करिना. जट्टी करचे सगळे हक्क ताणें पुताक सोडून दिला. देखून तो निमाणी जट्टी म्हणलो तो आवस्वर आसा न्ही माथेवाच्या वांजेलांत अवसर 25 जेजू म्हणटा जें कितें तुमी म्हाका केलें न्ही जें कितें तुमी ल्हाना भावांक केलें म्हाका तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. म्हज्या ल्हाना भयण्यांक कितें तुमी केलें म्हाकाच. ताका भाव भयणीन हर एका खऱ्या क्रिस्तांवांतय जेजू बिडार करता देखून ताका जेजू कळीत आसा तुजें कितें म्हणटात असलियत तुजी म्हजी आमची असलियत. देखून तुजें बरें कितलें वायट कितलें पयतपण कितलें खोटेपण कितलें सगळें कोणाक कळीत आसा जेजू कळीत आसा तो जट्टी करता न्हय बाप. देखून आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमानाक खंय वाचलें तुवें बापानच धाडला आसता हांवें देवाचो पूत म्हणून म्हणलें देखून हाणें देव निंदा केली म्हूण तुमी कशें म्हणचें. ओय आतां न्ही कोणी आतां सुबार जावन जेजूच्या काळार न्ही आतां आसा थोडे आफ्रिकांत आसात आनी थोडे सेवक आसात आपणाक जेजू म्हणून जेजूचे अवतार म्हणचे आसात जायते आतां आसात पूण ते खरें न्ही ते पळय एंटी क्रायस्ट म्हणटा. एंटी क्रायस्ट म्हळ्यार पोटकिरे प्रवादी. देखून तुमी फटोवन पडा नाकात. आनी कशें वळखोवचें जेजू मनीस जावन संवसाराक आयला म्हणून तो वळखता तो जावन आसा वय म्हणून जोहांचें पयलें पत्र वचो 4:1 तावन ऐका 1 John chapter 4 verse 1 to 4. मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पाती नाकात. प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात म्हूण पळोवंक तांची परीक्षा करा. आतां ह्या आत्म्या विशयान तुमकां हांगा वस्ते रितीर केल्ल्यान सारकें कळीत जाता. 2 आत्मे आसात पवित्र आत्मा आनी खोटो आत्मा अशुद्ध आत्मा. पवित्र आत्मा म्हळ्यार देव पवित्र वय मग आनी एकलो अशुद्ध कोण सैतान देवसार. 2 आत्मे आसात पूण कितें वाचलें प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात म्हूण पळोवंक तांची परीक्षा करा. कोण देवातावन आयला आनी कोण तुमच्या मावातावन आयला म्हणल्यार परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकिरे प्रवादी भरल्या. फटकिरे प्रवादी जायते भरल्यात. आतां खरो आत्मो कोणा थंय काम करता कशें सोदून काडचें. ऐका देवातावन येतेल्या आत्म्याक वळख तुमी धरची ताची वळख धरची रीत ही जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो हर एक आत्मो देवातावन येता. पवित्र आत्मा कोणाक साक्ष दिता. पवित्र आत्मा कोणाक साक्ष दिता जेजू साक्ष दिता. जॉन 16:14 कितें म्हणटा अशें तो म्हाका साक्ष दितलो म्हणटा. ऐका जॉन 16:14 आनी तुमकां कळयतलो त्यो सांगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्मा जेजूक महिमा दितलो जेजूक साक्ष दितलो. आनी कोण ती पवित्र आत्मा ना अशुद्ध आत्माला तो ताकाच जेजूचो स्थान मान घेवन ताकाच सोमी म्हणून ताकाच सो कितें म्हणटा तो जेजू म्हणून खोटो आत्मा ताकाच मुखार दवरतलो. हें सारकें समजून घेया. आसा संवसारांत जायते आसात आपुणूच
क्रिस्त म्हणून जायते फटकेरे प्रवादी जायते आसात. देखून वळख त्याची रीती आमकां दाखोवन दिल्या. वडोली सांगलें न्ही की देवसाराक तुमी कितें केल्लें नाका. वडोल भावान देवाचें उतर दितना कितें सांगलें, देवसारान कितें करचें नाका तुमी, देवाचें उतर आयकूंक मागणें करचें, या बरें करचें, या जेजूचें नांव उलो करचें तें नाका. बदलाक तुमी कितें जायचें, संवसाराचें जायचें, संवसाराच्या सर कामांनी मग्न जायचें, मात संवसाराचो संबंद जोडचें. पूण कोण आशेता? पूण पवित्र आत्मा कितें कशी व्हरता? जेजूक पळय पवित्र आत्मा आरण्याक व्हरून गेलो. तुका पवित्र आत्मा संवसारांतल्यान विंगड करता. संवसाराचें तुका म्हाका आमकां करिना. देखून खंयचे सेवा की संवसाराचे जाल्यार तर आसा जायते जाणा बाबा, संपूर्ण संवसाराचे जाल्यार तांचे हाल चाल, तांचे कितें म्हणटा तांची सगळी जिणी संवसारी जिणी जाल्या. म्हळ्यार संवसारी म्हळ्यार कशे संवसारी मनीस थोडे पळता तांचे एक मर्ज मात्र न्ही. तांणी एक उलोवचें, तांणी एक न्हेसचें, तांणी एक बसचें, तांची एक सजावट म्हणटा आमी न्ही हर एका दिसा विंगड विंगड. तें जाल्यार म्हणजे मती घेवचें. देवाचे जेजूचे शिस्त तशेंच येताले की सदांय सूट बूट घालून येताले गी, सदांय तांचे काले म्हणटा तो व्हडल्या व्हडल्या मोलादीक न्हेसोन न्हेसोन येताले गी. या व्हडल्या हाजे म्हळ्यार तांकां स्वागत कर म्हळ्यार हर एकल्या तांचे जेजूच्या पांयांक पडचें आमी पळयना. ह्या सेवकांच्या पांयांक पडचें, तांकां आपडचें, या तांकां जेजूचे खरेंच भाव भयणीनो तशें नातल्लें. देखून फटकेर ह्या प्रवादांतल्यान तिके पयस रावा. आतां पाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक हांव म्हज्या बापाची कामां करिना जाल्यार, हांव म्हज्या बापाची कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सतमानी नाकात. आतां जेजून कितें केलें? सगळें बरें केलें वय मो. बापान धाडलो खाल्या ताका. देवान आपल्या पुताचो ती वाचून काड जुवांसो वांजेला वचो 3:16 देवान संवसार असोय मोग केलो की देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक, ताणें आपल्या एकल्याच भावाक, एकल्याच पुताक, एकल्याच बाच्याक, एकल्याच पुताक, एकल्याच ताज्या आज्याक, एकल्याच पुताक, बापायक नांगे कोणाक, एकल्याच पुताक, खंय सरी वासा तुमी, एकल्याच पुताक, एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमानतल्या कोणाचो नाश जायना जावचा. सतमानतल्या न्ही कोणाक सतमान, जेजूक सतमाना. हांवें सांगलां न्ही की तुमकां म्हाका 30 वर्सां पयलीं मेळिल्लें उतार. हांव ट्रेनार पॉयंट नासतना मोद्यान रस्ते 2 वरां उठून तूं सत मनश तर देवाची महिमा देखतोले म्हणून. जोन संजेला वचो 11:40 जॉन 11:40 म्हाका मेळिल्लें उतार राती 2 वरां ट्रेनार न्ही पॉयंट नासलो. हांव विजयवाड्यान हैदराबाद येवन आसतना मेळिल्लें उतार हें. जेजू तिका म्हणालो तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण. सतमानाची कोणाक? जेजूक न्ही आनी कोणाक. सतमानचें म्हळ्यार सत म्हणून मानून घेवचें. सतमानचें ताजें उतार सत. देखून जेजू म्हण हांवचो सत, हांवचो वाट, हांवचो जिवीत वय मू. ताका सत मानल्यार तुका वाट उक्ती जाता. ताका सत मानलें म्हळ्यार तुजें जिवीत उर्जीत जाता. ताका सत मानल्यार. देखून हांव करता ती कामां म्हणी पळया. हांव सांगता तें तुमी सत मानन जाल्यार तुमी म्हाका, पूण हांव करता वय जाल्यार म्हाका तुमी सतमानिनात तरी हांव करता तें पुणी सतमाना. तवळ बाप म्हजे थंय तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हूण तुमी मानून घेतल्यात. आतां आमी देवाची कामां केदाळ करूंक शकता. आमच्या स्वंत शक्तीन ह्या जन्मान करूंक शकता आमी केदाळा. देवाचें मौन आमचें तें, देवाचें कितें म्हणटा तें काळीज आमचें तें, म्हळ्यार देवाचो आत्मत आमचें तें आसा जाल्यार मात देवाचें काम करूंक शकता वय की न्ही. आतां आपोस्तल जाल्यार केदाळ तांणी सुवार्थ परगट करूंक सुरू केली. देवाचो प्रेरक आत्मा तांचेर जेजून केदाळ सुरू केली. लूक चॅप्टर 4:18 देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा म्हणून पळय जेजू कितें सांगता ऐका. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट तो पवित्र आत्मा ताजेर आसल्या वेळार. देखून भाव भयणी देवाचें काम कोणी केल्यार तें संवसाराचें काम केल्ल्या बरें जाता. पण देवाचें काम जांचें तें पवित्र आत्मा आसा तें खाली देवाचें काम देवाक मानवाच्या रितीन देवा तें हेरांक हाडचे रितीन देवाची खरी वळख दिवन ताका ससनाच्या जिविताक शेवटाक तयार करच्या रितीन. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां न्ही की आमी कुडीक मुखार दवरिना. थोड्यांक बेजार जाता. आमी तुमच्यो संवसारीक गरजो हांगासर मुखार दवरिना. कित्याक जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या कस देवाचे उतार सांगता. देखून तुमच्या आत्म्याची पाचार तुमकां मेळ्ळ्या तर वय मू. आतां जाकेवाक कितें मेळ्ळें?
ताजी आस्त आसली ग्रेस काय आसले वय मू दुडू बंगार आसले वय मू संवसारी तो जियेलो ताका जिवीत आसले ना पूण ताका जिवीत केदार मेळ्ळें आस्त न्ही दुबळ्या वांटली आनी कोणें अन्याय केला तर 4 वंटांनी तांकां वांटून दिलें तेदार जेजू कितें म्हणून आयचे दिसा या घरा तरी केदार बचावी जेजूक आपणायल्या वेळार बचावी देखून सांगलें जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला बुजवाट जावं जेजू आयला आमकां सुटका देव जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला बुजवाट जावं जेजू आयला आमकां देखून पयले आत्म्याची बाचावी सोड आपशंत सगळें समान जाता बाबा ना पयल्यान आमकां सगळ्यो गरजो तीरसी ताज्या उपरांत हांव येता आनी म्हज्या आत्म्याचें जतन घेता कांय जायना तशेंच उरता आनी बिगडटा तुमची परिस्थिती पूण तुमी आत्म्यान नितळ जाता तुमी सुटसुटीत जातात तुमी आनी हाळू जातात मात न्ही तुमकां वाट उक्ती जाता सगळें समजता मात न्ही कितें करीचें कितें करूंक नजो म्हणली जानवाय तुमकां लाभता त्या दाळा नाका जाल्लें पुरें कस्ताळ आमी कान उडयल्या वेळार कितें जाय तेंच मात्र आमी दोन घेतलेल्या वेळार सगळें हाळू जाता आतां तुमच्या मतींत नाका जाल्लें पुरो आसतना मत कशी आसता जड जड आसा वय मू तें नाका जाल्लें पुरें काडलें आनी उडयलें जाय जाल्यार मात दवरलें वय मू त्या कशी आसता पळयान गी तुमच्या घरांनी जाल्यार म्हणजे आतां घरांनी हाडटात दास्तान करतात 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 कशें आसता घर मेळ्ळें मेळ्ळें वय मू कांय शिस्त ना एक येना वय मू तशें तुमच्या फ्रिजांत पळया फ्रिजां तिका उक्ती घेवन पळया आज घरा वचून नाका जाल्लें पुरो आसलें हें पुरोय दवरलां न्ही नाका जाल्लें केदाळ तावन आसलें तें पुरो काडा जाय जाल्लें मात इल्लें दवरा मागीर उक्तें घेवन पळया हा जाय जालें न्ही बेगिनी तुमची वस्तू जाल्या कपाटांत पळया पळया आज वचून नाका जाल्लें कितें आसता जाल्यार तें घालां तें जाय जाल्ल्या कडेन मात्र न्ही नाका जाल्लें ताजें ओट्टू आसत जाल्यार कशें दिसता पयलें पुरो ट्रंकां आसतलें ट्रंकांनी पुरें घालतलें बरें आसतलें तातूंत पुरें आसतलें ट्रंकां वय मू पेट्यो पेट्यो पेट्टी गे संदूक बंदूक न्ही आज भाव भयणी तेंच म्हणचे हांवें तुज्या जिवितांत आत्मीक जिवितांत आत्म्याचें तुवें कितें म्हणटात पवित्रपण जोडलां तर आत्मो तुजो हाळू जाल्यार उरलें पुरो हाळू जाता देखून हांवें सांगलें न्ही जुवांचो वंजेला वचोन 6:63 जॉन 6:63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याकच उपकार ना म्हणटा आयका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याकी उपकारान देखून कुडीक मुखार दवरी नाकात ह्या कुडीच्यो गरजो मुखार दवरी नाकात मनशा पुताक देवाच्या पुताक मुखार दवरा पळया न्ही आमी वाचता खंय तें मार्काचो वंजेला वचो 5:7 पळया न्ही जेजू त्या देवसा लागलेल्या भावा मुखार आयिल्ल्या वेळार ताका तोडवंक जावना म्हज्या खबऱ्यो कित्याक आयलाय कितें म्हणटा तो आयका मार्क चॅप्टर 5:7 पैस्तावन येतल्या जेजूक पळयतस तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या तळ्यान बोब मार म्हणालो म्हजे खबरेक तूं कित्याक येताय जेजू चडाय आसा संकलेनी बांदिल्लें ताका खोड्यांनी बांदिल्लें सगळें ताच्या तकलेच्या माथ्यांत पांयच्या तळापर्यंत भायर भितर मनांत काळजांत सगळें तें जड आय व्हडले काल वजें काणयेन तो आसा म्हज्या खबरेक कित्याक येयलो म्हणटा ना कितें म्हणालो जेजू परमोन देवाच्या पुता हाळे सयत पळय तो सयत वळखता जायते फावटी सांगलेलें आसा देवसारा तो शिको म्हणून कित्याक देवसा जेजूक वळखता कितें म्हणून वळखता देवाचो परमोन्नत देवाचो पूत म्हणून वळखात खऱ्या देवाचो पूत म्हणून तो वळखात सभा जाणांक वळख ना देखून हांवें सांगचें देवचार वता शिका ताका वळख मेळ्ळी कित्याक उजवाड आमकां काळोख रावंक सकना तशेंच हळू आसल्या जेजू मुखार ही जड आयकाणी नाका जाय देखून सर पडटा डाडाला काडना सबार पडीन तुमकां हांवें काळाची कितेंय आसलें जड आसलें म्हजें तावन गेलें म्हण हांगा वस्ते येता वेळार जायते जड आसलें म्हाका केदाळ पयलीं अनुभव जालो 30 वर्सां पयलीं जड जड आसलें पुरो म्हजें तावन वेता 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 इतलो हळू जालो हांवें सांगलें न्ही आतां म्हाका 30 वर्सां पयलें न्ही वाऱ्यार उपच्या पाका बरी हळू जालें हळू जाता देखून नाका जाल्लें कितें आसा तें पुराय काडल्यार मात्र आनी जेजूक तुवें आपणायल्यार मात्र देखून ताका सत मानल्यार तवळ बाप म्हजे थंय तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हूण तुमी मानून घेतल्यात आज हें जायचें तुजें आनी म्हजें चिंता मान्य म्हजो आनी तुजो आमचो अनुभव बाप म्हजे थंय पोती म्हजे थंय पळयतात मय देखून सांगलें बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांजे बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान
महात्मे बापान दिला पोता स्वाधीन पोतान केला आत्म्या अधीन देवान दिला पोता स्वाधीन पोतान दिला आत्म्या अधीन बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष. देखीन बाप मुजे ते पूत मुजे ते जेजू म्हणटा हांव बापा ते आनी बाप मुजे ते तो अनुभव जट जाल्यार बा जेजू म्हणटा न्ही जोच्या वांजेलांत वचो 14:23 जॉन 14:23 जेजू कितें म्हणटा तुमी म्हजे उतार आयकातात न्ही मग सत मानतात जाल्यार कितें जाता. जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें जो कोण म्हजो मोग करता कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार तो म्हजे उतार पाळटा तवळ म्हजो बाप ताचो मोग म्हजो करता बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी दोगांय ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव येवन तुमचे थंय न्ही आमी दोगी बाप येतलो पूत येतलो देखून ताणें सांगलें दोगी येवन तुजे थंय वस्ती करतलो बाप खंय पोटांत आनी पूत खंय तकलेंत गे आमी दोगी येवन ताजे थंय पळय जेजू म्हणटा आमी दोगी येवन ताजे थंय खंय देखून तूं बाप जानवार रुपार सतार रुपार संदेशा रुपार उजवाड रुपार पूत काळजांत मोगा रुपार कुरपे रुपार शांती समाधान रुपार पवित्रपणा रुपार भगवंतपणा रुपार आनी पवित्रत्व तुज्या कुडींत सक्ते रुपार कित्याक बाप थंय पवित्रत्म्याक सोडून येता बापाची सकत घेवन तो येता वय मू कित्याक जॉन म्हणजे 15:26 जॉन 15:26 बाप आतावन येता त्या सात्वीक आत्म्याक आत्मो बाप आतावन येता म्हणटा देवाचे उतर ऐका बापा तावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो बाप आतावन येता त्या सात्वीक आत्म्याक देखून आमी म्हणटा बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान कुरपे बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान बाप तुजे थंय पूत तुजे थंय पवित्रत्म तुजे थंय आसतना हांवें सांगलां न्ही गे ताजें हजारपण तुजे सवय खंय गेल्या रे मुखल्यान पटल्यान उजव्या दाव्याक तुजे भोंवतणी तुजे भितर तुज्या मनान तुज्या काळजान तुज्या कुडीन तुज्या चिंतनान उतरान बोगनान तुज्या हर एका कामांत करण्यान तुज्या पैनार खंय आसल्या रे ते दळ आमी देवाक सोदून खंय थंय वचचें हांगा वचचें म्हणा हो अनुभव तुमी जोडला तर देखून जेजू म्हणालो तुमी म्हाका सत मारल्या म्हजे उतार तुमी मानून घेतले बाप आनी हांव तुमचे सवय येवन बिडार करतले हांव पाटी शुभ वर्तमानीक आनी हे तुमच्या मनान चड आनी चड रिगतले तितल्यार जो देव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले ना तांकां मानूंक घेवंक नाका भाव भयण आज जायत्यांक देवाचे उतार बरें करून विवारसून सांगल्या थोड्यांक नाका तांचे पयल्याच्यानच वडील सांगलें न्ही बाबान पहिल्यांदा देवन आयल्यो रिती रिवाज्यो काही देखान ना नियमां पुर्वजांना देवन आयिल्ल्यान ते करूंकच जाय पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही आमकां देवाच्या उतरावरी सुटका लाभल्या सोडवून लाभल्या स्वता मिस्तर गूट आमकां कळ्ळी जाल्या देखून आमी केन्नाय कोणाक येवन आसा कोणा सवय जीवन आसा बापा सवय पुता सवय पवित्रात्म्या सवय खाली एका घडये बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे म्हणून आनंद बापा काडल्यार पावना हरियपुटी आनंद बापा काडटाना बापी म्हजे सवय पोती म्हजे सवय पवित्रात्मय म्हजे सवय बापा म्हाका बेसावन दी जेजू म्हाका बेसावन दी पवित्रात्म्या म्हाका बेसावन दी तुजे सवय आनी तेगी तुजे सवय आसल्यार ते काम करतात तुका जानवाय दितात आतां जो मोग तुका आनी चड आनी चड धैर्य दिता बळ दिता मात न्ही ती सकत तुका उर्बा दिता उमेद दिता पुरासन ना आलसाय ना वय मू वय की न्ही तुज्या तकलेन तुका जड जड जायना हर एका घडये त्या त्या वेळार तुका जागयता कितें बरें कितें वायट म्हणलें तें सत तुका वाट दाखयता कळीत करता मात न्ही कोणेय असो तुका मोग ना तो येना कोणें केल्यार तुजो काळजांत तो मोग तुका बुजयता महाराज कोणी ना तुका आदार दिवंक सांगात दिवंक तुज्या कुडींत आसलें ते पळयतात म्हणजे बॉळच तुका धैर्य दिता आदार दिता सकत दिता बॉळ दिता पळयतात मायलेल्या वेळार तुमकां कितें मेळटलें बॉळ म्हळ्यार खाली कुडीचें बॉळ न्ही धडांग न्ही सरितीचें बॉळ धैर्य जानवाय गिन्यान समजणी सुटसुटाय उर्बा उमेद आज समाधानान ना ते दिसाना ती आमी काले म्हणटात थोडे फावटी पळयतना थोडे निजाय की पवित्र भरले ते कितें उर्बेस्त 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 देखीन हांवें केदां म्हणटा उर्बेस्त जाला जेजू उर्बेस्त जाला जेजू उर्बेस्त जाला जेजू म्हज्या काळजा उर्बेस्त जाला जेजू उर्बेस्त जाला जेजू उर्बेस्त जाला त्या तळा मात म्हण येता हांव खंय वयर पळयना हांव म्हज्या बापा सवय पुता सवय पवित्रात्म्या सवय एकवटांत आसा म्हणलें चिंता तुका म्हळ्यार तें भोगाप
ती एक एक्सपिरियन्स म्हणटा तुका आसा तर तूं काल म्हणटात निर्भीत निश्चिंत तुका कसली दुसरी ओ ना तो ना ही ना ती ना म्हणले खंत तुका दोशे ना मुखार ऐका पूण जुदेवांक समजना तें तितल्यार जुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले पूण जेजू तांच्या हातांतलो सुकोवन गेलो. ते स्वताच म्हणून वसीदा वचून तांच्या घासान पडटा गे कित्याक ताजो वेळ आनीक येवंक ना ताका कळटा आनीक जायत तें काम करूंक आसा आनीक जायत ती बापाची वळख दिवंक आसा सुवार्ता परगट करूंक आसा सर्गीच्या राजाचे सर गुड मिस्टर खंय उरलांगी जेजू म्हळ्यार संवसारांत आसतना कांय करिनातलें उरलांगी पुरे करूनच गेला हें गरजेचें तें करूनच गेला म्हणल्यार अर्थ हें पळय जालां ताच्या पयलें ताणें संपोवच्या पयलें वय मू निमाणें ताणें कितें म्हळें संपादलें हें जिवीत ह्या संवसारांत म्हण कुर्सार संपादलें म्हणालें वय मू कितें संपादलें मिसांव संपादलें जें कितें येवजन बापान ताका दिल्लें तें मिसांव कितें तें तो आयिल्लो कित्याक संवसाराक वडो लायकलें संवसार असो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता संवसारांत धाडलो ताका सत मानतले असो नासयना जावच्या बघा तांकां सासणीक जिवीत जोड दिवच्याक देखून ससण्याच्या जिविताची वाट ताणें आमकां दाखयल्या ती वाट आमी चलाचे मात्र न्ही तें आमी ससण्याचें जिवीत जोड कितें करीत म्हण सगळें सांगून तो गेला पूण ह्या जुदेवांक आनी की बूद येवना आतां तांच्याक येवना आनी की येता म्हणल्यार आमकां इल्लो दुबाव येत गी म्हणून तो परत्यान योर्दान उतर जुवांव आदी स्नान दिवन आसलेले ते सुवातेक पावलो आनी थंय रावलो. वास मुखार जायतो लोक ताचे सरशी आयलो ते म्हणटाले जुवांवन कसलेंच असर हें केलें ना पूण ह्या मनशा विशयान जुवांवन सांगिल्लें फरक पळया जुवांव आसलो जेजू आसलो आतां जेजूक आनी जुवांचो फरक पळया जुवांव खाली एका प्रवाद्या बरी एका सेवाका बरी जेजूची वाट तयार केली जेजूची वळख मात करून दिली वय मू पूण जेजून जुवांची वळख करून दिली गी संवसाराची वळख करून दिली गी जेजून संपूर्ण तरान बापाची वळख करून दिली मात्र बापा सचिवेची वाट दाखोवन दिली जुवांव खाली आमकां जेजू सचिवेची वाट दाखयली पूण जेजून आमकां बापा सचिवेची वाट दाखोवन दिल्या हें सारकें समजून घेया. संवसारांतले सेवाक जावन दी कोणी जावन दी तुका आनी म्हाका आमकां केवळ जेजू सचिवांची वाट दाखोवंक शकतात पूण जेजू एकलोच तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक बापा सचिवेची वाट दाखोवंक शकता कित्याक जेजू वळखल्या मात बापा सचिवेची वाट जेजू जावन आसा आनी बापा सची पयलें वचचें जाल्यार पयलें जेजू सची येनासतना बापा सची वचूंक जायना कित्याक म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचें आनी बापा सची देखून डायरेक्ट पार्सल ना पयलें कोणाच्या हातांत पडायचे तूं आनी हांव आमी जेजूच्या हातांत पडल्या नंतर आमी सुरक्षीत मात्र न्ही आमकां जेजू उखलून व्हरतलो हांवें सांगलां न्ही की कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र वचून 3:23 1 Corinthians chapter 3 verse 23 पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो पळया न्ही पयलीं आमी जायचे कोणाची क्रिस्तांव न्ही क्रिस्ताची जाया क्रिस्ताची जाल्यार कितें जाता तो तुमकां बापाचें करता वडू आयकलें जाणें ताका स्विकार केला ती जाता देवाची भुरगीं मासा रक्ता वरवीं न्ही सैमा वरवीं न्ही देवाच्या खुशे वरवीं देखून आतां हो अनुभव तुका देवाची खरी वळख जाल्या तर भाव म्हयन्याच्या पयल्या वाचपांत जेरेमिया पळया देवान विसलेलो प्रवादी कितें म्हणटा जेरेमियाच्या बुकांत वचून 20:10-14 जेरेमिया chapter 20 verse 10 to 14 कित्याक जायते जण अशें पुसपुसतात ते म्हाका आयकता सगळ्या वाटांनी आकांत ताका गुन्यांवकार करा ताका गुन्यांवकार करुया सगळे म्हजे लागशिले इश्ट हांव केन्ना आदलोन पडन गाय म्हूण पळोवंक आयते राव देवाक वळखनातल्यांची गत ही भाव भयणीनो तुका तुज्या भोंवतणी तुका दुस्मानच दिसतात पण देवाक वळखले कितलेय दुस्मान आसूं न्ही कोण दिसता देव दिसता आतां हांगा बसयल्या तुका तूं देवाक वळखला जाल्यार कोण दिसायचें तुका देवाक वळखनातल्यान कोण दिसायचें देखून ताणें सांगलें लॉर्ड ऑर लोड समजता तूं देवाक वळखला जाल्यार तुजी दिश्ट ताचेर तुजी कितें म्हणटात तुजें चिंताप ताचेर तुजें बोगप ताचेर सगळें तुजें सर्वस्व ताचेर तूं देवाक वळखोंक नाय तर सगळें तुजें कितें आसा चिंताप धरलें बोगप धरलें तुजें सगळें धरलें तुज्या कश्टांचेर गी पिडेचेर गी आकांताचेर गी
आतां हांवें तुमकां परत्यान परत सांगचें न्ही. ते बहीण दिप्ती हांगा कंटिन्युअस 3 फावटी आयिल्लें मैमू. हांवें ताका आस्पत्रेंत 2 फावटी पळयलें. ते म्हणटा म्हजो जेजू ताजे दिश्ट प्रेमाचेर ना. हे बहीण दिप्ती ताजी दिश्ट प्रेमाचेर दवरून थंय ना. ती काली दिसा एपटी वचून ताका मेळून येता. उरलो वेळ ते भायर रावन मागोवन आसता. आनी म्हजी दिश्ट म्हज्या जेजूचेर. म्हजो जेजू म्हणून आसा. बरो करना कितें तरी. ताणें कोणाक घट्ट धरला? पळय न्ही ताजी दिश्ट सोम्याचेर आसा. सोमी तें ताजें काम. गूण करचें काम कोणाचें? डाक्टरांचें न्ही, जेजूचें. ताका बरो करचें काम कोणाचें? उलो करचें काम कोणाचें? हांव केदार सकाळीं सांजेर एंत करता. ते म्हळ्यार किर्तन 91 वर्स 14-15 कितें म्हणटा? तो म्हजो मोग करता देखून. हांव इतलें म्हणचें, प्रेम तुजो मोग करता जेजू. तो म्हजो मोग करता देखून. हांव ताका निवारतलो. तो तुजो मोग करता जेजू. तूं ताका निवार म्हणचें हांवें. म्हजें नांव तो वळखता. तुजें नांव तो वळखता जेजू. हांव ताका राखतलो. तूं राखतलो म्हळ्यार राख ताका म्हणचें हांवें. तो म्हाका उलो मारतना. तो तुका उलो मारता. थंय आमी उलो मारता तुका ताजे खातीर. पूण तोय उलो मारता तुका. हांव ताका जाप दितां. जाप दी सोम्या. तूं ताका जाप दी. आकांतान हांव ताचे लागीं तूं आसा. वळवळून आसा. आकांतांत आसा. भेंबिरान कावजेन आसा. आकांतांत तूं आसा. ताका निवारता. तूं निवारता म्हळ्यार तूं निवार जेजू. हें म्हजें मागणें सकाळीं सांजेर. कळनासतना फाटलो 1 म्हयनो तो न्हू. एंत मागून आसा. एंत उतार काणी न्हू. सोम्या तुवें म्हळाय तूं निवारतलो म्हळाय, राखतलो म्हळाय, आयकतलो म्हळाय, सांबाळतलो म्हळाय. मात न्ही मुखली वळ कितें म्हणटा? आनी ताका सन्मान करता. सन्मान करतलो म्हळाय. लांब आऊक दिवं. लांब आऊक दितालो म्हळाय. ताका दादोशी करता. दादोशी करतालो म्हळाय. पुराय परत्यान उडास का ना वेशन मागचें. ह्या बाबा प्रेमाच्या एका पिढे वरी हें मागूंक हांव शिकलां. ताचे खातीर म्हण रिकल्या खातीर मागता अशें मागचें. वळखता जाल्यार हांव मात्र न्ही, तोय तुका वळखता सम्या. हांव मात न्ही तुका उलो मारता, तोय तुका उलो मारता सम्या. तूं मोग करता जाल्यार तुवें बोलयलें आसा. तोय तुजो मोग करता सम्या. त्या दाळा मात भयण. आतां आमच्या दोळ्या मुखार आमी ताका दवरला जाल्यार दुस्मान कितले आसूं कितें म्हणटा? सगळ्या वाटांनी ताका गुन्यांवकार करा, ताका गुन्यांवकार करुया. सगळे ताजे लागशिल्ले इश्ट सयत खंय. आयका, सगळे म्हजे लागशिल्ले इश्ट हांव केन्ना आदलोन पडन गाय म्हूण पळयोवंक आयते रावला. आतां जाल्यार भाव म्हण कोणें बरो जाल्लो नाका. आज लागशिल्ले इश्ट कितें जशें समाधान नातले गे. 12 जाणां मध्ये जुदास आसलो की ना? देखून तुज्या भोंवतणी कितले इश्ट आसून तांच्या मध्ये एकलो तरी जुदास असतात. ते एक मतीन दवरा. देखून तुजो काल भावार्थ बरोसो पातयेनी इश्टांचेर न्ही. कोणाचेर? तुजे राव पात येता जेजमो गाळा. तुजे राव पात येता जेजमो गाळा. कश्टाची मोडा म्हजे आयल्या वेळा. तुजे राव पात येता जेजमो गाळा. पयलें ताणें सांगलां कोणाकच जेजूचो स्थान मान जागो दिवंक वचनाकात. कोणाचेर पातयेनी दवरूंक वचनाकात. पातयेनी कोणाचेर? जेजूचेर मात्र. आमकां ऐका. ते म्हणटात घडये तो भुलोवन पासांत पडटलो. आमी ताचेर जैत व्हरतले. मनशाक कितें जाय आतां न्ही. ताका भावाक ते धरन जैलान घाला जिवावादी शिक्षा दिल्या. आतां पुराय टीव्हीचेर न्यूजाचेर हांवें पळोवना पण मागीर आयकलें हांवें. पुराय तर्कन म्हणटात खंय इवन बायबल कूड नॉट सेव यू म्हणून. ताणें केल्ल्या चुकीक बायबलाचे ते कितें दोश मांडटात. हांगा आसा न्ही रावा ताचो जेजू म्हणून देव येता ताका सोडूंक पळया न्ही. देवाची तांणी निंदा केली की ना? पूण देव आयलो गे. आन बाबा तें ताणें करचें न्ही, सैतानान करोवचें. त्या कुर्सायल्ल्या जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक आसा एका सोरा मुखांतरीक तें केल्लें कोणें? तूं देवाचो पूत वयत जाल्यार तें कोणें ताका चॅलेंज केल्लें? सैतानान. आज बांबयनी न्हू देवाच्या सेवाकांकी कोणी कश्टान पडलें पळोवन संतोश पावता जाल्यार तें काम सैतानाचें. पूण तुवें पातयल्लो विश्वास दवरलो, तुवें सत मानलेलो, देव तुका सांडिना सोंड घालिना. हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सोडचो ना म्हणत. आनी मुखार ते म्हणटात घडये तो भुलोवन पासांत पडटलो. आमी ताचेर जैत व्हरतले हांव आनी ताचें फारीकपण घेतलें हांव. आज संवसारांत मनीस पडुल्लेच जायचे पळोवंक हायरांक आनी तांणी उठुल्ले जाय न्ही. पूण जेजू कितें पडलेले न्ही
उठुल्ले पळोवंक कशें येता देखून तूं आदल्या हप्त्यान आमी आवडटलो न्ही पडटलो आवडटलो आनी कोण उठयता उठय म्हाका सोमिया हात धरून तूं उठयता कोण पडयता कोण लोटता कोण लोटून घालता कोण पूण उठयता हात दिवन उठयता उखलता देखून तुजो भावार्थ बरोवपातीन विश्वास ताजेर घट दवर आनी मुखली वळ सांगता पूण एका बळवंत वीरा सारको बळवंत खंय पळया न्ही गे बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सोवे आसा देखून म्हजे दुस्मान आतलोन पडटले एक काळ येतालो एक वेळ येतालो दुस्मान आदलोन पडटले मात ते लज्जेक सांपडटले आनी ते म्हजेर जैत वरचे ना कोणूच जैत वरचे ना ते लजेन भरतले लज्जेन पडटले कित्याक ते सुफळ जावचे ना कोणूच दुस्मान तुजो सुफळ जावचो ना तुवें जेजू घट्ट धरलाय तर जावं पुरो गडितांक परिस्थिती तशी दिसोंक पुरो पूण काळोख उजवाड्याचे जैत व्हरता गे सांगा कितलोय मनीस देवाचेर जैत व्हरूंक शकता की कोणी तो जावन दी कंडे जावन तुवें कोणाक धरलाय ताका व्हडल्याच्या व्हडल्याक तुवें धरलाय ताजे वयल्यान व्हडलो कोणी ताजे वयल्यान वयर कोणी ताका धरल्या उपरांत मागीर ये पळय ते कितें जातले आदलोन पडटले म्हजेर जैत वरचे नात ते म्हजेर जैत वरचे नात ते लजेन भरतले कित्याक ते सुफळ जावचे नात तांची सासणीक लज केदींच विसरून वेची ना जावं पळय एका काळाक निंदा आनी कितें म्हणटात जावं पळय सोम्याच्या सेवकांक निंदा आनी काले म्हणटात अपमान द्वेश क्रोध हें सगळें आसा पूण एक वेळ येतालो तुवें घट्ट धरलो जेजू तुका उंच उबारतालो आनी तुजे विरोध गेल्ले सकड दनीक शेवटतले मात्र न्ही आयकलें न्ही ते सुफळ जावचे नात आनी सासणीक लज तांकां तांची विसरोवन वेची ना ते लजेक पडटले म्हणटा देवाचे देखून तो आमी वचता न्ही रोमाकारान बरयल्या पत्रांत वस्वर 10 आनी 11 कितें म्हणटा ताका सत मानलेलो कोणूच लजेक पडचो ना म्हणटा आयका पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत मानतलो कोणूच कोणाक सत मानतलो जेजूक सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना देखून तो जेजू सत मानताय जेजूक वळखला तूं खंडीत लजेक पडचो ना तापाटी न्ही 12वी 13वी दळबारांच्या सर्वेस्परा तूं नितीवंतांची तपासणी करताय काळजां मोना तूं पारखिताय तूं तांचे कडचे घेतलो ते फारीकपण म्हाका पळोवंक दी जेजून सांगला फारीकपण घेवचें म्हाका सोड हांव तें फारीक करता म्हणा वय मू पूण हांगा कितें म्हणटा जेन्ना ते पळोवंक म्हाका फावो कर म्हणटा म्हणजे दोळ्या मुखार म्हणजे दुस्मानांचे फारीकपण घेवचे ते पळोवंक म्हाका फावो कर म्हणून कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला कित्याक पळया न्ही जेरेम्या कितें म्हणटा सगळो तक्रार सगळें म्हणजे कितें कंत बेजार म्हणजे इरार आहे म्हणजे सकळ कश्ट म्हणजे सकळ समस्या तुज्या हातांत हांवें घाल्यात देखून आमी थोडे फावटी कितें करता आमच्या हातांत कान घेवन हाडटा आनी आमच्या हातांत घेवन वता जेतून कितें म्हण हाडा आनी दवरा म्हज्या कश्ट जातलो न्ही येया वजन वयतलो न्ही येया दितलो विशय तुमचें जू म्हाका दी आनी म्हजें जू ते सांगल्या उपरांत आमी कितें करता खाली घेवन येता आनी ते परत पाटी येता आनी व्हरून येता जेजू कितें म्हणटा हांगा दवरा खंय फादर जेजूच्या माथ्यार न्ही खंय जेजूच्या पांयां तळा दवरा आनी सांगा सोमी म्हजो तक्रार हांव तुज्या हातांत घालता सर्वेस्पराक गायन करा सर्वेस्पराची स्तुती करा वडोली भावान सांगलें कांय काम ना जाल्यार कांय काम ना हेंच काम करा हें काम पयलें करा स्तुती करा सरस्वतीची स्तुती करा कित्याक ताणें दुबळ्याचो आत्मो नश्त्यांच्या हातांतलो निवारला तुका म्हळ्यार परिस्थिती येता कंत या बेजार या कितें म्हणटा तसो लोन एकसुरपण निरासपण कितेंय तुका दोसता त्या घडी तूं इतलेंच कर सोम्याक उलो मार मार सोम्याची स्तुती करनच राव आनी पळय तूं करनच राव वाटो उक्त्यो जातात देवच तुज्या मतीन घालता नाजाल्यार कोणा मुखार तुका दाखोवन दिता या कोणाचो आदार तुका लाभता खंय तरी पळय वयगिनीक पळया स्तुती करा हय मो सिलास आनी कोण पावलू खाले करताले मद्या रातीर कितें जालें सांकळी तुटल्यो बंद जाल्याची दारां उक्ती जाली वय मू कशी कित्याक उक्ती जाली पारेगारान येवन चावी हाडून ती उक्ती केल्यो न्ही कित्याक उक्ती जाली स्तुतीचें कितें परिणाम पळया तर हांगा तें सांगता तुमी सरस्वतीची स्तुती करा कित्याक ताणें दुबळ्या स्वत मनश्ट्यांच्या हातांतलो निवारला हांव जल्मलो तो दीस शिराप पडलेलो जावं कित्याक म्हळ्यार तसो लाखांत सगळ्यांनी ताका दुस्मान येता ताका तशें बगता हांव जल्माल्लो दीस पूण ना भाव भयण देवाक वळखल्या उपरांत तूं जल्माल्लोय न्ही तुका जल्मायला तूं हांवें तूं जल्माल्लो आमी जल्मायिल्लीं ताणें आमकां
अस्तित्वाक तू कस तुवें हाडलाय की तुझ्या आवयन हाडला बापायन हाडलाय कोणें हाडला सृश्टी आरंभा पयलेंच ताणें तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्तां थंय विंचून नेमल्यांत म्हणटा देवाची उतर देखून भाव भयण सरस्वतीच्या हातान पडोवया मात न्ही सगळो म्हणटा हुस्को ताजेर आमी दवरया आनी सगळ्या काळजां मनां सक्तेनात तुमी आतां जो मोग करया मात न्ही संपूर्ण भावार्थ जेजूचेर दवरता तर खंडीत जावन तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवान राखून आसा खंयच्या कसा आमी फाटीं पळोवचें नाका आमची दिश्ट ताजेर कोसोवन ताज्या उतरांचेर आमचो भावार्थ तीर दवरन कितें आमकां गरज आसा तें आमी विचारची गरज ना आमी ताका विश्वास रावल्यात तो सुविश्वास रावन सर आमच्या गरजान पावतलो हो सुभावार्थ तुका म्हाका आमकां देव ताच्या उतरां मुखांतर दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.